तुम्ही जर ते इन्फ्लुएन्सरचे पोस्ट जर पळयत की नाका आसलेले कितें कितें घातलेलें आसता, म्हणजे नेगेटिविटी कशी वाडोवप, नेगेटिविटी कशी लोकांच्या तकलेन घालप आनी गोंया कडले ट्युरिस्ट कशे डायवर्ट करप हो तो सिंगल पेज अजेंडा आसता. गोंयांत फक्त भारतातले न्ही तर साबार देशातले लोक येतात. मात जे इन्फ्लुएन्सर्स गोंयच्या पर्यटनाचें नांव पिड्यार करपाक पळयतात तांचो घडये अजेंडा आसतलो. गोंयचो ट्युरिझम वाडचो न्ही म्हूण आमदार केदार नायक उलयले. सध्या कॉम्पिटिशन वाडलां, हेर देश आपले ट्युरिझम प्रमोट करतात, मात गोंयचे ट्युरिस्ट कशे डायवर्ट करप होय कांय जाणांचो अजेंडा जावन आशिल्ल्याचें आमदार म्हणटात. हें चुकीचें आसा. आमच्या सरकारान अशा सोशल मिडिया इन्फ्लुएन्सरांचेर कारवाय करूंक जाय. ह्या संबंधान पर्यटन मंत्री तशेंच मुखेलमंत्र्यांकडेन खंय आमदार उलयतले. सुंदर गोंय जे आसा आनी हजारांनी लाखांनी लोक भारताचेच न्ही पूण टोटल अरावंड द ग्लोब आमचे लोक भारतान येता आनी येता फक्त इतलेंच की इतलें सुंदर आमचें गोंय. आनी म्हाका दिसता जे तुवें आतां सांगलें सोशल मिडिया इन्फ्लुएन्सर जे आसा म्हाका दिसता तेंचो एक अजेंडा आसा, म्हणजे उरलेले कोणाक तरी आमच्या गोंयान ट्युरिझम वाडचें न्ही, एका लागून उरलेले देश आसूंक शकता भितर हे म्हणजे आनी कितलेशेच कितें आतां कॉम्पिटिशन वाडलेल्या कारणान सगळे कडेन ट्युरिझम कशें अट्रॅक्ट करप हे ट्राय करता. पूण अट्रॅक्ट करता आसतना तेंचो आनी एक अजेंडा आसता की लोकांक ट्युरिस्ट जे आसा गोंय कडल्यान कशें डायवर्ट करप होय तेंचो अजेंडा आसता. सो म्हाका दिसता अशें करप बरें न्ही, कित्याक तुमी जर ते इन्फ्लुएन्सरचे पोस्ट जर पळयत की नाका आसलेले कितें कितें घातलेलें आसता, म्हणजे नेगेटिविटी कशी वाडोवप, नेगेटिविटी कशी लोकांच्या तकलेन घालप आनी गोंया कडले ट्युरिस्ट कशे डायवर्ट करप हो तो सिंगल पेज अजेंडा आसता. आनी डेफिनेटली हे करपाक लागून तांकां खंयच्यान ना खंयच्यान फंडींग जाता आसतलें हे आमचे गोंयचे ट्युरिस्ट जे आसा हे डायवर्ट करपाक लागून. सो 100% अशें जावंक फावना आनी म्हाका दिसता आमच्या सरकारानूय हे जे सोशल मिडिया इन्फ्लुएन्सर आसता ते आमच्या गोंय राज्याचें नांव घाण करता हेजेर एक्शन जावपाची आनी तांच्यांनी घेवची पडटली. सर पॉलिटिकल हेतून कितें तरी आतां आसा, म्हणजे आतां इलेक्शनां लागीं पावली, खंय तरी वोट डायवर्ट जावंक जाय, खंय तरी नांव पिड्यार जावंक जाय गोंयचें, अशें कितें तरी आसा आनी हें कोण आनी कितें एक्शन जावंक जाय हेंचेर? तेच म्हणलें की डेफिनेटली थंय कितें तरी तेंचो अजेंडा आसा की गोंयचें नांव खराब करपाक, गोंय कडल्यान ट्युरिस्ट डायवर्ट करपाक लागून हो कितें तरी तेंचो अजेंडा चालू आसा. आनी म्हाका दिसता जर हेंचेर एक्शन घेतली जाल्यारूच तेंचो कितें अजेंडा आसा हो आमी अजेंडा वाट लावंक आमी पावतले. गोंय आमचें हांव आनी एकदां सांगता सुंदर सोबीत गोंय आमचें. गोंया भशेन म्हाका दिसता आनी पुराय भारतान असो जागो आनी खंय ना. आनी सगळे लोक ज्या तरेन आमच्या हितून येताले फक्त डायवर्ट करपाक लागो हो तेंचो वायट अजेंडा आसा. हो आमी सरकार म्हणूनय हेजेर आमी कितें तरी एक्शन घेवपाक जाय आनी ते करता तेजेर आमी निशेध करतात. सर हे बद्दल तुमी सीएमा कडेन उलयताले की अशें कोण करता ते कडक एक्शन जातली? डेफिनेटली ऑनरेबल सीएमा कडेन, ऑनरेबल ट्युरिझम ट्युरिझम मिनिस्टरा कडेन आमदार कोस्टल एरियाचे आमदार म्हणून उलयल्यात आनी हेजे फुडें उलयतले की तेंचेर खरीच येता ते आमी हेजे जे मनसून सेशन आसतलें तेजेरूय म्हाका दिसता हेजेर चर्चा जावपाची गरज आसा आनी एक स्ट्रिक्ट एक्शन हे इन्फ्लुएन्सर जे गोंयचें नांव घाण करता हेंचेर जावपाची गरज आसा. अंदूचो सिजन सर कशा तरेन गेलो? आमकां कशें आसा आमच्या हितून हॉटेल्स व्हडले ना. आमकां फक्त कोस्टल एरिया म्हणल्यार आमकां आमचे जे वॉटर स्पोर्ट्स आसा आमकां फक्त वॉटर स्पोर्ट्स लागता कोको बीचार आनी व्हडले हॉटेल्स आमच्या हितून येना. सो ताका लागून आमचे जे भाव आसा वॉटर स्पोर्ट्साचे तांकां गिरायक जाला. पूण फक्त म्हाका दिसता तो हेका लागून क्लायमेट जो वारो आनी पावस सडनली जाला ताका लागून तांकांय आमचे जे वॉटर स्पोर्ट्साचे चलयता ते भाव आसा तांकांय कालच्यान आयच्यान म्हाका दिसता स्टॉप करचें पडलें. नाजाल्यार ट्युरिस्ट आसा तांकां.